गोंयांत आतां दिसपट्ट्या अपघातांत भर पडत आसा। शुक्रारा राती कडेन कुर्का वाठारांत वेगान येवपी गाडयेन दुचाकीक धपको दिल्ल्यान दुचाकी वयले 2 जाण जखमी जाल्यात। जाल्यार पुलीस हे प्रकरण चेपोवपाचो यत्न करता हें लेगीत दिसून आयला। अशी रस्त्यांचेर गाडयो धांवडायतल्यांचेर खर कारवाय जावपाक जाय अशें समाज वावुरपी रामराव वाघ आनी सोमनाथ कुट्टीकारान मागला। पळयात पुराय बातमी। तुम्ही आता हे सायटीचेर आहले एक्सिडेंट जाले पळय तेन्ना, सो तुम्ही हो एक्सिडेंट कसो पळयलो? एक्चुअली आमी हांगाच एक 20-30 मीटर फुडें आसले आनी तेन्नाच इमिजिएटली एक 4 व्हिलर अशी येयली आनी ती डायरेक्टली अशी जी बांबोडे सायडीनसून जी कुर्का सायडीन वयता पळय हो ट्रान्सफॉर्मर आसा जो आरकार जंक्शनार, तो असो टर्न घेवच्याक सारको तेंच्या सायडीन गेलो। ते सारके सायडीन आसले जो पेशंट आसा जे आतां ल्हान भुरगो आसा, सो ते भोव मारपाक लागले की भुरगो तेंचो ना म्हणून। सो तेन्ना कळून येयलें की तांकां गाडी मारली आनी तेंचो भुरगो खंय तरी पयस पडला। मागीर अकस्मात जेन्ना आमी धांवन येयले तेन्ना तांकां भुरगो मेवलो। सो लकीली ताका आमकां अशें दिसतालें की कांय जावंक ना आसलें। मागीर जेन्ना आमी पळयलें की तेजेर तकलेर अशें हे आसले वूंड आसले अशें, सो तेन्ना मागीर आमचे जे कोण हांगा लागींचे आसले तेंच्यांनी आयस हाडलो आनी लायलो। सो आनी तो दुसरो जो आसलो बायकीर तेजो कोण बापूय काय मामा कोण तरी, सो तेन्ना तो अनकॉन्शियस कसो जालो आनी ताका कितें जाता म्हणपाक लागलो। सो इमिजिएटली आमी एम्बुलन्साक फोन केलो। सो आनी एक अजाप दिसता की एम्बुलन्स आमकां क्वेश्चन करता की कसली गाडी, कितें जालां, म्हटल्यार कितले जाण आसले, क्वेश्चन चड। सो इमिजिएटली अशें फास्ट रिस्पॉन्स नासना। सो इमिजिएटली धाडपाक जाय। जेन्ना पेशंटाक भुरग्याक व्हेलो तेज्या खूब उपरांत आमी गेले, मागीर आमकां अर्दे वाटेक एम्बुलन्स मेवला। सो अशें आसपाक जाय की GMC हांगा 5 मिनटाची वाट, सो इतल्या फास्ट येवपाक जाय गाडी। आनी तो ड्रायव्हर कितें कांयच अजमाना, तो वोग्गी आसलो। सो तेजे कडेन क्वेश्चन करताले ते जे स्कुटर जे आसले पळय जे एक्सिडेंट जाला तेजे कडेन, पूण तो कोण आनी हांगाचो म्हाका दिसता तो हांगाचो तरी न्हू, आमी तरी वळखना ताका। सो तुमचें म्हणणें ह्या गाडयेकाराचेर वो कोण हे ड्रायव्हराचेर कितें एक्शन घेवपाचें? पयलीं म्हटल्यार स्ट्रिक्ट एक्शन कांय जायना, सगळें जाता ते कॉम्प्रोमायज जाता। स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय। कायदो जो आसा तो स्ट्रॉंग आसा, पूण तो इम्प्लिमेंट जावपाक जाय की बाबा तुवें मिस्टेक केली, मिस्टेक सगळ्या कडेन जाता, पूण मिस्टेक अशी करप ना की तूं सारको तशें बेजबाबदारपणान तुवें गाडी चलोवप न्हू। गाडी आमी चलयता, आमचे कडेनूय खूब फावट अशें गडबड जाता, पूण आमी कशें कंट्रोल करता, आमची स्पीड कमी आसता, आमचे सगळे कॉन्सन्ट्रेशन सारकें आसता। हय, एक थोड्या वेळा पयलीं हांव जेन्ना हांगसर येतालो, म्हणजे हो म्हजो डेलीचो रस्तो कुडका आरकार म्हणटा ते, हे 4 पासो टर्न आसा आनी हांगा सदांच गाडयो सद्यो स्लो जातात। सो आमचोच एकटो वळखीचो भुरगो आनी ताजो मेवणो, ताजे बरोबर ताजी ल्हान भुरगो आशिल्लो, ते बायकार येताले आनी ते ह्या टर्नार जेन्ना पावले तेन्ना तांणी फुडल्यान एक अर्टिगा जी येताली ती इतकी स्पिडीन येताली ह्या बारीक रस्त्यान, ते भिल्यांनी ते रावले सुद्दां। पूण ती गाडी आयली आनी रॉंग सायडीन, म्हणजे ते लेफ्टाक आशिल्ले जी तेंची सायड आसा, ही गाडी अशी टर्न जावन वचपाची आशिल्ली, ती तांचेर वचून तांणी थंय डॅश केलें तांकां। आनी हो 1.5-2 वर्साचो भुरगो आशिल्लो फाटल्यान, ती बायक पडली गाडयेच्या पोंदा आनी तो भुरगो थंय अचानक पयलीं नाच जालो सर, म्हणजे खंय गेलो कोणाक कळना। तेवूय उठले, दोगूय जाण, बापूय आनी ताजो मामा भुरग्याचो, आनी सोदताक भुरग्याक इंज्युअर्ड जाल्ले। आनी पयल्यार मातसो पयस 4-5 मिटर पयस हो भुरगो मागीर सांपडलो। सगळे वाड्यावयले भुरगे आयले, तांणी जाता तितकी मदत करून तांकां पयलीं धाकट्याक पयलीं तांणी 108 फोन केलो, पूण तांणी जाता तितके आपले बायकार ताका पयलीं हॉस्पिटलांत व्हेलो, थंय ताजी ट्रिटमेंट सुरू केली। दुसरो जो बायक रायडर आशिल्लो ताका मागीर 108 घेवन गेली। पूण प्रश्न असो आसा की ही जी गाडी येताली हेवटेच्यान, ती गाडी इतकी रॉंग सायडीन, म्हणजे ह्या टर्नार जर ती अशी आनी रावल्ले मनशाक तांणी डॅश केला, तो भिवन रावलो वयल्यान ताका, इतको हें आसतना ताणें ताका, म्हणजे अशी कशी कोण गाडी चलोवपाक शकता, तांकां कोण लायसन्स दिता? आतां कोणाची गाडी ती हांवूय नकळो, पूण कोण तरी जर अशें कोण इन्स्पेक्टर वा कोण आसा ते हांवूय नकळो ह्या बाबतींत, पूण कोण चलयतालो ताका मातसो पळयला, पूण पुलिसांनी म्हाका हें केलां। पूण म्हाका दिसता पयलीं सगळ्यांत पयलीं पुलिसांनी ही गाडये बाबतींत चवकशी करपाक जाय। दुसरें तो ताजी मेडिकल टेस्ट करपाक जाय, वेदर ही वॉज ड्रंक, सोरो पिल्लो काय ना हेंवूय बी कळपाक जाय। आनी आतां हांव हॉस्पिटलांत गेलो, कित्याक हांगसर आमचेच ते वळखीचे आशिल्ल्यान सगळे भुरग्यां बरोबर हांवूय थंय गेल्लो। ताजे फुडें हांव नकळो हांगा कितें जालें, ते पंचनामो पुलिसांनी कितें केला, गाडी अटॅच केले काय ना, गाडी आतां हांगसरली हालयल्या
पूण म्हाका दिसता ही सिरियसली घेवपाक जाय. ह्या बारीक रस्त्यार अशी गाडी चलोवप आनी असो जीवघेणो आनी एक ल्हान भुरगो तो आज तो इतको शॉकान हें जाला, आमी थंयच आशिल्ले आतां, ताका बाबड्याक इतलो शॉक बसला आनी इज अंडर ऑब्जर्वेशन आतां. गोवा 365 खातीर विन्संट रोजारियो, समरिता खणगांवकार आनी निखिल जल्मी.